नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. शेवटी कॅझिनो 5 फ्लोराचो गोंयांत दखल जालो आनी दखल जायना फुडें हायकोर्टान दखल घेतली. जो पर्यंत ताका सरकारा कडल्यान सगळी परमिशनां गावना तो पर्यंत तो मांडवीन हाडपाक बंदी. ती खरें म्हणचें जाल्यार हांव उच्च न्यायालयाचे आभार व्यक्त करतां. तेज्या फुडें वचोन सरकारान आतां मांडवीन 2000 कॅपेसिटीचो जो कॅझिनो हाडपाचो प्रयत्न केला तो फक्त जुगार खेळपाचो आनी त्या जुगारांनी थंयसर हाकपाचो. आनी ते आमच्या गोंयकारांनी नुस्त्याच्या माध्यमांतून आमी खावपाचो हो एक सरकाराचो एकमेव कार्यक्रम सरकारान राबयल्लो आसा. कॅझिनो नाका म्हणून आमच्या रेजमगुसे जनतेन तशेंच नेरूलच्या गांवच्या लोकांनी पणजेकारांनी प्रखर विरोध केल्लो. सरकार न जुनामता कसोय करून तो आतां हाडून आमच्या तो मुर्मू गांवांत थंय आतां दखल जाल्लो आसा. सरकार तो मांडवीन हाडटलो हांव जाल्यार ठाम मत व्यक्त करता तेजेर. आमचो जो सालिगांवचो लेंबडो आसा, हांव तें नांव सुद्दां घेयना, तो लेंबडो सांगता आमूड खंय तो वेरे सायडीक हाडपाक दिवचो ना. अरे लेंबड्या, आमची मांडवी नदी आसा पळय ती खंय आसा? पाकिस्तानाक आसा? खंय आसा ती? कितें तूं कॅझिनो हाडूंक सोदतालो आमी ते वेरे इनलिगल पंचायत बिल्डिंगेर हाडूंक सोदतालो? तें कांय ना मरे. खंयच्या हातून उलयता लेंबड्या तूं रे? तुजेर विश्वासूच ना रे. हो कॅझिनो सरकार मांडवीन हाडटलो हे बद्दल कांयच दुमत ना. वेरेकारांनी जागे जाया आनी हे खेपे तिसऱ्यो खाल्ल्या पळय तुमी निमाण्यो हिशेबाक धरा. हेज्या फुडें तुमकां तिसऱ्यो बिसऱ्यो आनी ते मांडवीन नदीन गावच्यो ना. नुस्तेंय गावचें ना. आमकां फक्त गावतली म्हणटा ती जे जुगाराची आहा ती विश्टा आनी ती विश्टा मरे नुस्त्याच्या पोटांत वयतली आनी येणारी पिढी तें नुस्तें आमचें खातले मरे आनी आपलें आरोग्य बरबाद करतले. हे प्रत्येक गोंयकारांनी वेरेकारांनी पणजे लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.